पंकजा, पंकजा, ऐकल गो. हांगे यो गो चिके. हां पातोळी माई, येत येत. कसं नाही विषय व्हॉट्सअपान तूं मस्त येयलो गो. पळयला वे तुवें? हां, कसं नाही व्हॉट्सअप? हां हां, पळय न्ही मागीर. हांव काम करता आशिल्ली. कसन जालें? कसन आयला मेसेज? ते आमगेले महिला मंडळीचे गो. ते कसन की पेडावणा पत्राडो म्हण एक स्पर्धेक. हो, हुय वे मागीर? कसन के तांतू कसन करका आमी? ते पत्राडो खावचे स्पर्धे गो. तांणी पत्राडो दितात आमकां. एक मिनिटान तूं कोण पुरो खावन खाली करता की तांकां एक पेडावन भरून पत्राडो दिता खंय गो. स्पर्धेन तूं पत्राड खावचें, मागीर आमकां विन्न जाल्यार पेडावण भरून पत्राड मेळटा गो. तें हाणू घर कडेन 2 दिवस करयत शिजोवन भाजून उपकरी पण्णू पुरो घालून खावं येता गो. लायक जाता. येता वे तूं? हो, हय वे मागीर? जायत जायत, हांव येता. आज संजे न्ही तें आनी म्हाका कोरे पत्राड म्हळ्यार भारी प्रीत. मागीर हांव येता. पंकजाक सांगलें आतां. हां, सरळ आसा. सरळाक एक फोन करून सांगता. ती वय येवचें पुरो. आपयलें खंडीत येता ती. तिकाय पत्राड म्हळ्यार भारी प्रीती. थंय वचून येवन सुस्त जाला. एक सोपार बैसून फोन करता. हॅलो सरळा, मेसेज पळयल गो तुवें मसाज? हां, तूं येता ना वे? हय, हांव तुका कार राखता आशिल्लें गो. तूं येता की ना म्हूण लेखून हांव फोन केलेलें. येता न्ही गो? हां, हय मागीर हांव येता. आज संजेक न्ही तें? हां, येता येता. अब्बा, सरळ येता, पंकज वरे येता. हांव वता आसा आजी पत्राड खावचेक. तुमी येता ना वे? हांव पत्राड खावचें पळोवचेक. आयचे आमगेले स्पर्धे पेडावणा पात्राडोक हांव तुमकां स्वागत करतास. आतां सुरवेक कोण येता म्हूण पळया. आमगेले फर्स्ट कंटेस्टंट मिसेस सरळा माई. आमगेले नेक्स्ट कंटेस्टंट मिसेस पंकजा माई. आमगेले थर्ड कंटेस्टंट मिसेस पातोळी माई. अयो, कितलो पत्राड दवरला बा हांगा. हें पुराय म्हाकाच की एक एकल्यान एक एक प्लेट खावचेक? माये, रब्बाजी, आतां खावचेक न्ही. एक टायमर आसा, त्या टायमर सेट करता. आतांच मागीर स्पर्धे स्टार्ट जाता. हे स्पर्धेचे रुल्स कसन म्हळ्यार एक मिनिटा भितरी कोण हें फुल्ल पात्राडो खाल करतात की तांणी विन. कळ्ळें की? कोण एक मिनिटांत हें पत्राडो फुल्ल खाली करतात की तांकां एक पेडावण बोर्ण पत्राडो मेळटा. सरळ माये, तुमगेलो टायम आतां स्टार्ट जाता. ओ, सरळ मायेक एक मिनिटांत पत्राडो फुल कंप्लीट करूंक जाय न्ही. असो माये, तूं बेजार करून घेवनाकाची. आमगेले नेक्स्ट कंटेस्टंट मिसेस पंकजा माई. माये, तुमकां आमगेले हे गेमाचे रुल्स पुरा गोतोच न्ही? तुमगेले टायम आतां स्टार्ट जाता. ओ, पंकजा माये बरे कंप्लीट करूंक जाय न्ही. माये, होड ना, तुमी कांय बेजार करून घेवनाका. ती तुमी सरळ मायल पशी स्वल्प चड खेला. बेटर लक नेक्स्ट टायम. आतां हांव आमगेले नेक्स्ट कंटेस्टंट मिसेस पेडावाणो, न्ही न्ही, मिसेस पातोळी माई कापेतास. हां, आयले आयले. हांव येताच मामा. राबाती राबाती, हांव खाता, हांव खाता. अयो, कितलो पत्राड दवरला. कशें खावचें? खावचें का? हांव गुड्डी जालें मू. म्हाका पावना मू तें. पळयल्यार तोंडा उद्दा येता. हां, वयर बैसून खाता. अय्यो माये, रब्बाची रब्बाची. राब्बूक तुमगेलें टेबल कितलें येत्तर मामा. म्हाका राब्बून खावचें आनी जायना. अय्यो, हांव येवचे भितर हें माय टेबलार चोण बसला मू. हांव रब्बा म्हणलें कसलेक म्हळ्यार ताका एक टायमर आसा. टायमर सेट केलो, मागीर तुमी स्टार्ट करका खावच्याक. हें मायक सांगल्यार बरें अर्थ जायना. भूक जाला की म्हूण कंट्रोल जाता ना तिका. अय्यो माये, तें प्लेट प्लेट खावं नाका तुमी. आमगेले नेक्स्ट कंटेस्टंटाक जावं का? सो the winner is आमगेलें पातोळी माई. पातोळी माई, तुमकां कशी फील जाता सर? अय्यो, हांव प्रायज म्हूण सांगू न्हू, पेडावण्यान पत्राड हाडूंक चमकलेलो, तितले भितर हांगा माय पडला मू. हॅलो बालू माम, तुमी खंय आसल्यार हांगा वग्गी येयाची. तुमगेले पेडावण हांगा पडला. कसन कोर घेतला गो तूं हें? तुगेलें हें पत्रडे आशेन तूं तुगेलो अवतार धाडला पळय कशी. निमगिल्यार हांवच पत्रडे पान हाडताशील मो. हें, तुगेलो वॉयसाक कसो जाल गो? उलोवच्याक जाता ना तुका? पत्रड जावं सिरकला की? हो, हिका पत्राड सिरकला की म्हणून हांव हिका हॉस्पिटलाक आपोवन व्हरतास. हॉस्पिटलान कसन जाता म्हूण सांगून हांव तुमकां नेक्स्ट एपिसोडान सांगता. अति आदरे अमृतवू विशा म्हूण सांगताची, तें हेंच की म्हणून नेवे. तुमकां हे व्हिडिओ इश्ट जाले आसल्यार एक लायक बटन वतया ती. तशींची कोण कोण यूट्यूब चॅनल कोंकणी टी व्हीक सबस्क्रायब जायना की तांणी सबस्क्रायब जायची. जाली गो, आनी 5 मिनिटार हॉस्पिटल पावता जायचो.